काल एकट्याचो बापूय 2 चलयो ल्हान आनी एक भुरग्याक घेवन वताना तेजे चलया दोनांनी लागले. त्या चल्याचो हात काय पाय मोडलो आनी बापाचोय पाय मोडलो आनी ताणें पुलिसेन कंप्लेंट केल्या आमची म्हणजे कोणें हें तें. सो हांवें सगळ्यांक आपोवंक धाडलें कोण आज येवंक ना कोणें आमकां हें करूंक ना आनी पयर ताची हायकोर्टान तांकां सांगलें तांची भायर मारली केबल हेची आनी तुमी इंडिव्हिज्युअली घाला म्हणून. तांणी अजून पर्यंत इंडिव्हिज्युअली कोणें घातलेलें ना. 2च ISPनी घातलेल्या तांचे स्टे ऑर्डर बीन कांय ना आनी ताणें पयशे पे करूंक ना. सध्या पळयत जाल्यार परत सांताक्रुजान केबल टीव्ही चलचे ना आनी ISP चलचे ना. केबल टीव्हीचे कांय ना न्ही. केबल आतां सगळें हेका मेळटा न्ही. तुका हे आसा न्ही आमचे टाटा स्काय बीन तांचे ते आसता कित्याक केबल मेळचे न्ही. केबलाचेर आतां कोण टीव्ही पळयना. दाखय म्हाका एकटो केबलाचेर. ताणें केबलाचे ताणें विकल्या आनी दुसऱ्यांक ISPक विकल्या. ते हांव जाणा म्हजे कडेन एग्रीमेंट ISP पण ताणें विकले जाल्यार ताणें आमचे कडेन येवन परमिशनां घेवंक जाय न्ही. परमिशनां घेवंक ना जाल्यार आमचे पोल पडलो जाल्यार ओडून आनी रातचे पोलार चडटा. तुमी 2 ते 3 एक वर्स जालें हांव ताका उलोवंक म्हाका 1 वर्स आनी हे असले जाल्यार आमी सगळे क्लियर करताले. कोणाच्या गळ्याक लागो तो पोल पयलो मरे तुवें कसो आसा तो गळ्याक लागता. सगळी करतले प्रॉब्लेम सगळी फूल गोवा पडचे केन्ना कशें सांगूं येना. कशें टायम मेळटा तशें करतले आमी. आमकां ते आमचे एस्टिमेट चालू आहा आनी कितें चालू आहा तातूंत इफेक्ट जाना. आमीच कितें कितें क्लियर करता. सो आनी एस्टिमेट आयला कितें टायमान जाता क्लियर. आनी एस्टिमेट आयला कितें एस्टिमेट काय नासता. आमी ते क्लियर फेज वायज क्लियर करता. खंयच्यान गाडी मेळपा आमकां गाडयो बिडयो आमची अवेलेबिलिटी मनीस अवेलेबिलिटी ताचेर आमी क्लियर करता. मागीर म्हाका आसा ती स्टेबिलिटी ऑफ द पोल. केबल कित्या खातीर कितें लागना म्हाका लागलो आतां. सो तुमकां त्रास जाता लोकांक. म्हाका जास्त जाता बाकीचे बी जास्त न्ही कोणाक कळना न्ही. ही केबल तुमी केन्ना पासून पयला अशें पयलीं आज कितलो तेंप जालो आतां चालू आसता. आतां इन एक्शन घेतलो की सगळे केबल कटींग करपाक. काल पयर कितें तरी एक्सिडेंट जालो आनी पांय मोडले भुरग्याचे. व्हेरी गूड डिसिजन. तेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें. तेजेर डिसिजन जावूंकच जाय न्ही. तुमी हांगा रावता सांताक्रूज. हांव गोवा गोव्याला. ओके. तुमचे थंय अशें आसतलें न्हू अशें केबलवाल्याचे आसता ते सगळे कडेन आसता. सो लोकांक त्रास जाता तुमकां त्रास जाता हेजो. खूब त्रास जाय न्ही सगळे केबल सगळ्यात टाकून उडोवं जाय. पूण मग आमी कंप्लेन बी केल्ली अशें पडटा म्हणून लागता म्हणून कंप्लेन बी केल्ली गव्हर्मेंटान. The voice for coin.